हाय देव बरं दिसू सगळ्यांक तुमच्या वावरा दोंद्याचेर घरदाराचेर घराब्याचेर भुरग्यां बाळाचेर देवान साबार बेसांवां घालूंक मागता. आयज खुशाल कायल बरो व्हिडिओ करता आनी केरीत भाशेन आमच्या केपेकारा गांव वाकांटा केपेंच्या लोकांक संवसाराक शिंपडलेल्या केपेकारा गांव परबीं दिता कारण शेवटाक आमची इगोर्ज नवी इगोर्ज तयार जाली आनी काल आमचे इगोर्जेचे इनॉग्रेशन जाले. हाचे खातीर सगळ्यांक परबीं सगळ्यांक गांवचे सगळे जे वावुरपी आसात वो इगोर्जे पासून वावुरतात हेर कारभार करतात दुसऱ्याक आदार दिता तांकां सगळ्यांक परबी कारण नवे इगोर्जेचो हुस्को आमच्या काळजा मनान आसलो. केन्ना इगोर्ज जातली केन्ना आमी नवे इगोर्जेन भितर सरतले वो हुस्को आमच्या काळजा मनान आसलो तो हुस्को काल पुरो जालो. बिशोपान आमचे नवे इगोर्जेन येवन बेसांव घालून आमचे नवे इगोर्जेची उक्तावणी केली. हाचे खातीर सगळ्यांच्या नांवान ताकाय हांव काळजा जाता देव बरें करूं म्हणटा. जायते पाद्री भाव इगोर्जेन आसले माद्र्यो आसल्यो तांकांय हांव परबी दिता आनी केरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गांवच्या पात विगाराक आमच्या पातकराक कारण ताणें जायतो तोकोस घेतलो खूब वावर केलो सगळ्यांनी जायतो तोकोस घेतल्यो खूब आडमेळी आसल्यो हे सगळे निवारून कुशीन काडून शेवटाक आमची इगोर्ज जाली. हाचे खातीर जोंड एकल्याक सगळ्यांक वावुरप्याक म्हणजे एक एक भाव भयणाक हांव म्हजे काळजाची फळां आयकतां देव बरें करूं म्हणटा आनी परबी दिता ही खुशालकायेची खबर आख्या संवसाराक शिंपडलेले केपेकारांक म्हजी परबी. शेवटाक आमची इगोर्ज जाली देवान आमच्या घरदाराचेर आमच्या केपेकाराचेर साबार बेसांवां घालूंक मागता. परत एक पावट वावुरतेल्यान केली भाशेन इगोर्जे पासून वावुरतेल्यान हेर ज्यो कमिटीज आसात हे ते मनीस वावुरतात तांकां परबी दिता काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी केली भाशेन आमच्या पात विगाराचे आनी पातपुराचे उपकार आटयता आनी देवान तांचेरूय साबार बेसांवां घालूंक मागता. तेच बरी उगडास कोत्ता नवे कांतार हांवें तयार केला आनी थोड्याशांनी भायर सरतले. कांतराचें नांव म्हजो गांव म्हजी इगोर्ज नवे कतार आमी गिरीत भाशेन आमच्या इगोर्जे खातीर तयार केला आनी थोडे दिसांनी युट्यूबाचेर तुमकां पळोवंक गावतले. हांव लॉरी ट्रॅव्हल्स तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. परत एक पावट तुमकां सगळ्यांक वीश करता आनी देवान तुमचेर साबार बेसांवां घालूंक मागता.